युनिटी मॉला संदर्भात चिमलाकारांचे आमदार रुडॉल्फाच्या घरा सामकार आंदोलन. झेडपी गौरीच्या घराचेरूय व्हेलो मोर्चा. परत चोरांचो चोरयेचो कट फसलो. घरात कोण ना म्हणून चोरी करपाक आयिल्ले चोर चलयेन आड्ड्यो मारतकीर काडलो पळ. प्रकार सीसीटीव्हीत कैद. पुलीस चोरांच्या मागार. सोमारच्यान विधानसभा अधिवेशन. बर्च अग्निकांड, जमीन कन्वर्जन आनी कायदो वेवस्थेच्या मुद्द्यावेल्यान विरोधक सरकाराचेर पडटले तुटून. गोंयान आपाची धुरा वाल्मिकी नायकाच्या हातात. जर्सन गोम्स नवो कार्यकारी अध्यक्ष. झेडपीचे अपयश पचोवन नव्यान केली संघटनेची बांधणी. नॅशनल हायवेचेर बेकायदेशीर पार्किंग आनी धुमशेना. ट्रक ड्रायव्हर क्लिनरांच्यो रस्त्यार पार्ट्यो. करासवाड्यार अंदाधुंदी कारभार येरादारेक घातक. तुयें हॉस्पिटल जीएमसी कडेन लिंक करचें म्हणून थळावे लोक बसले साखळी उपोशणाक. 15 जानेराक मशाल मिरवणूक काडपाचो प्लान. फुडल्या 24 वरांत तामिळनाडू, केरळ, पॉंडेचेरी आनी कर्नाटकात कोडये उटंगराचो पावस. वाऱ्याचो वेग आसतलो वराक 50 किलोमिटर. आयएमडीचो अलर्ट. अमृत भारत येवजणेखाला 17 आनी 18 जानेराक उत्तर भारताक दक्षिण भारत आनी मुंबयक जोडपी 6 नव्या ट्रेनींचे जातले लोकार्पण. बेंगळुरू, कन्याकुमारी आनी मुंबय प्रवास करप्यांक फायदेशीर. हल्लो केलो जाल्यार कशेंच रावचे नात वगी. अमेरिकेक इराणाची धमकी. इराणात सुरू आशिल्ल्या आंदोलनात आतां मेरेन 78 जाणांक मरण. ग्रीनलँडाचेर हल्ल्या खातीर ट्रम्प तयार करता येवजण. विशेष कमांडोक हल्ल्याची दिल्या जापसालदारकी.